तिथे स्टॉप केला किती खातीर ते किती रिजन आसा कशी कोणी स्टॉप केला आमच्या पंचायत बॉडीनी स्टॉप केला इन द सेन्स तांकां हो जे पळय ज्या तरेन तांणी पदयात्रा सुरू केल्या हांव एकच विचारता 70च्यानच कित्याक आनी ना तांचो स्वताचे गांव आसा थंयच्यान कित्याक सुरू करना 70चे लोक म्हणटा आमकां खबर आसा म्हादयचो इश्यू कितें आसा आमचे दोन्ही आमदार सक्षम आसा आमची पार्टी सक्षम आसा आमचो सरकार सक्षम आसा आमची वी बिलीव इन द गव्हर्मेंट अँड वी वील डू इट वे आवर लीडर्स आर गोईंग अहेड विथ इट. मॅडम मिसगाईड करता तुम्ही डेफिनेटली दिस इज ऑल पॉलिटिकली मोटिवेटेड. कोणी केलं म्हणता तुम्ही पॉलिटिकल मोटिवेटेड त्यांना रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज अ पार्टी न्ही सो दे हॅव स्टार्टेड इट दे केम टू 70. हांव विचारता 70 कित्याक आमच्या लोकांक खबर आसा म्हादयचो इश्यू सो आमच्या लोकांक कित्याक भडकावपाक जाय. वी डोंट वॉन्ट अनदर IIT इन पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी and I'm not going to allow it. पण IITचे तुम्ही कितें म्हणलें IIT समज परत हाडपाक तुम्ही वेलकम करतले विलेजर्स समज जाय जाल्यार कितें समज विलेजर्सां समज IIT जाय तुमी एक स्टेटमेंट करा न्ही IITचे बद्दल काय स्टेटमेंट करू ना हांवें म्हणलां जे IIT प्रकरण थंय जालें आमचे लोकांक ते सेम सिच्युएशन हांगा जाल्लें नाका आतां परत सो हे पळय भडकावपाचें काम पळय तें थंय केल्लें दे डोंट वॉन्ट द सेम थिंग टू हॅपन हियर सो आवर पीपल आमचे पळय जे लोक आसा ते शांत लोक आमी सगळीं शांत लोक सो आमकां हें असलें नाका. लोक आमचे म्हणटा आमचे आमदार आसा आमचे सरकार आसा आमकां खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय तें सो वी डोंट नीड people not from 70 to come आता तुम्ही ते पदयात्रा करता न्ही सगळे लोक आयल्या भायले घेवन लोक आयल्या 70च्या लोकांक आपय आनी तुमकां हे करा वाय आर यू गेटिंग पीपल फ्रॉम आउटसायड डू इट इन युअर ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी wherever the concerned MLA had come start your padayatra in your constituency or start where people are not affected in the villages do it on the state highways or the national highways take permission. आमचे लोकल पंचायत बॉडीनी म्हणलें आमकां हे त्रास नाका आमच्या लोकांक त्रास जाता ते अनरेस्ट जाता हे अनरेस्ट लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आमकां नाका. पण आर्थीक तुम्ही परत करपाक दिवचे ना अशें I am not doing anything. It's the local body who has decided. The local villagers have decided. आमचे जे प्रत्येक मतदारसंघाचे पळय वोटर्स आसा तांणी वचून सांगले पंचायतीक की हें अशें कित्याक चल्लां आमच्या भागान आमकां हें नाका आमकां हें डिस्टर्बन्स आमच्या भागान नाका. दे हॅव डिसायडेड द विलेजर्स हॅव डिसायडेड एवरीबडी केम टू देम आमचे सगळे सरपंचा कडेन आमचे लोक आयले आनी तांणी सांगलें आमकां हें जें पळय चल्लां तें आमकां नाका. सो केन्ना आमकां पळय म्हादयचें आसा तांणी ग्रामसभा घेवन तांणी डिसिजन घेतिल्लें की जी सरकार तुमची डिसायड करता आमचे जे कितें आमदार डिसायड करता आमकां विश्वास आसा ताचेर आनी वी नो दॅट नो अन्याय केन्नाच जावपाना आमचे आनी आमी सांगिल्लें आसा की आमच्या पार्टीन सुप्रीम कोर्टान फायल केला अँड वी वील नॉट अलाव डायवर्शन ऑफ माते. तांचे सायलंट नाशिल्ले स्लोगन्स आशिल्ले हे आशिल्ले लोकांक रॅली आशिल्ली स्लोगन्स आशिल्ले पण ते तशें जायना न्ही ते सो तांणी जो बोवाळ जाल्लो हें जाल्लो आमच्या गांवच्या स्थानीक लोकांक नाका आशिल्ले तो बोवाळ सो तांणी म्हणलें वी डोंट वॉन्ट इट इन आवर विलेज. तुमकां जें कितें करपा आसा हांव एकच विचारता कित्याक 70 कित्याक आय जस्ट वॉन्ट आन्सर्स फ्रॉम देम वाय ओन्ली 70. म्हादय अफेक्ट्स एवरीबडी द होल ऑफ गोवा वाय ओन्ली 70. आय वॉन्ट टू आस्क ओन्ली दिस क्वेश्चन. त्यांचे म्हणपाचे की 70च्यान फ्लो जाता न्हू पयलीं स्टार्ट ओन्ली जाता फ्रॉम 70च्यान इट फ्लोज फ्रॉम कासिन रॉक ऑल्सो इनसायड. आणि 70चे आमचे लोकल थंय कोणूच नासले तशें पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे भायलेच आसले तुम्ही मिडिया पर्सन थंय आसता तुम्ही पळयलां आसतलें जे स्थानिक लोक आसले ते थंय कोणूच नासले. हांव कितें म्हणटा तुमी तुमच्या गांवांतल्यान अवेरनेस करा आमी आमच्या गांवांतल्यान आमी ऑलरेडी अवेरनेस केल्लो आसा. आमच्या ग्रामसभेन हांव एक सरपंच नगरगांव पंचायत पराखडेकर आमी ऑलरेडी ग्रामसभेन ठराव घेतलेलो आसा. जेन्ना आमी ठराव घेतलो तेन्ना ग्रामसभेन हे कोणूच येवंक नासले. तुमचे जे कितें म्हणणें आसता तुमी ग्रामसभेन म्हणा आसले न्ही जेन्ना ग्रामसभा घेतली आमचे सगळे लोकल आसले आमी ऑलरेडी निर्णय घेतला आमी आमच्या आमदारा फाटल्यान आमच्या मिनिस्टरा फाटल्यान ठाम आसा. आमकां इतको विश्वास आसा की आमचो जो प्रॉब्लेम आसा ते आमचो मिनिस्टर जे आमचे आमदार आसा ते सॉल्व करूं शकता कारण ते रुलिंगान आसा आनी इतको आमचो विश्वास आसा म्हणून आमी सगळ्यांनी पंचायतीन ऑलरेडी 70 सगळ्या पंचायतीन ऑलरेडी ग्रामसभेन निर्णय घेतलेलो आसा की आमकां म्हादय डायवर्ट जाली नाका. ते आमचे आरोग्य मंत्री विश्वनाथ यांच्या फाटल्यान आसा तशें आमचे पर्याय मंत्र्यांचे आमदार त्यांच्या फाटल्यान आसा आनी ते आमचे सगळे मेंबर जे पयलींचे आजी माजी जे सगळे मेंबर आसा ते सगळ्यांनी आमचो तांकां सपोर्ट आसा आनी
हे जे काम सरकार जे काम करतले योग्य काम करतले आमी सरकारा भायर ना आणि जो प्रश्न आमचो उदकाचो आसा तो बी आमचो सोडोवपाचो जे आमचे आमदार स्थानिक जे आसा आमी तेंच्या फाटल्यान रावन आमी सगळी जनता आमी तेंच्या फाटल्यान 70ची जनता आमची तेंच्या फाटल्यान आसा.